मोच्या मोगाल भावा भयणांदो, माय लविंग ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. कोण सकाळची पळयता तांकां देव बरी सांज दिवं, कोण सांजची पळयता तांकां आनी देव बरी रात दिवं, कोण रातची पळयता तांकां. हे डायलॉग म्हणनासतना म्हाज्या फ्रेंड फुडें वचोंक जायना, कित्याक आमचो ते कामाचे पसून एकलो दादलो म्हणटा म्हाका, विल्मा हें तूं डायलॉग म्हणना न्हू जाल्यार तुजो व्हिडिओ पळोवपाचोच न्हू म्हूण. ओके म्हणटच हें विशय ओके जालें. ओके म्हाका आयज इल्ले फोन येवंक ना, फोन येयले कालूय येयले आनी आयजूय येयले. विल्मा बाय तूं सांगता म्हणटालें मुगो तियात्र पयलो हिस्टोरीक तूं बरो आहात बरो ना तो सांगूंकूच ना मुगो आमकां म्हूण. ओके आनी जायते पॉयंट आहाय म्हाका सांगपाचे, आतां हांव तें सांगूंक येवंक ना. आतां हांव सांगूंक येयलां तें हालीं दूद तुजी आनी रगत म्हजें. ओके ती खबर सांगूंक येयलां तुका. दूद तुजी आनी रगत म्हजें तियात्र एकदम बरो आहा, चड बरो आहा आनी बरो आहा. मागीर हांवें म्हणलें तेंकां बरो आहा तियात्र आनी हांव मागीर सांगता व्हिडिओ येता हांव लायव्ह येता हांव म्हणलें तेंकां आनी सांगता म्हणलें तुमकां लायव्ह येवन. ओके त्यात बरो आहा एकदम चड आनी हांव खुशाल जालें. कॉमेडी म्हाका लायक म्हणटा ती कांतारां तियात्रान न्हू, कांतारां आहाल्यार न्हू म्हाका मातशी उमेद कांतारांची. हांव इवन कांतारान चलतना न्हू अशें भायर बा कोणी वयता चलता बा म्हाका राग येता, तुमकां खबर आहा. कांतारान म्हणल्यार म्हाका उमेद आनी हांव बरें कांतारां कोणी म्हणल्यार न्हू आनी म्हाका कांतार बोल जाल्यार न्हू हांव व्हडल्यान क्लॅपां मारता सारकी आनी क्लॅपां मारता म्हणजे व्हडल्यान म्हाका लायक जाला म्हणटा कांतारां क्लॅप मारता म्हाजी व्हडल्यान. म्हाजी तूं जाणा म्हाका मायका गरज ना, म्हाजो ताडो म्हणल्यार व्हडलो सारको आनी क्लॅपांचो म्हणल्यार आवाज आमकां आनी व्हडलो म्हाजो. म्हणटच कांतोरीस म्हणल्यार फेवरेट. हांव तियात्र बिचोतरांच पयलो म्हाका मेवलो कोण आमचो रुजार्दे बेनावलीम आनी जायतो लोक हाडलो भायल्यान अशें करून भायल्यान ग्रावंड हाडलो तो भायल्यान जायतो लोक हाडलो आनी थिंगा उबो आहा बावडो सामको ते पयलो शो जाल्लो न्हू ते टायर्ड जाले न्हू आनी आतां मातशें समर न्हू वचूय पडटा न्हू सारकें आनी सामकें वच म्हणल्यार घामीन बुडटाय सारकें अशें करून घामीन बुडपाचें सारकें वतें. म्हणटच तो म्हाका थिंगा पयलो थिंगा गाडये कडेन उबी आसलो थिंगा तशें करून हांव धांवोन गेलें वयस माय फेवरेट सिंगर मुरे बाबा म्हणलें कसो आहा तूं म्हणलें जाप केली हांवें रुजार्दे बेनावली आमचो. ओके आनी तिका जायते लोक आसले ते हांसले ते बरें म्हणलें वय बरें मा विल्मा बाय म्हणलें फकाणां बाय केली आमची आनी मागीर बाबा येता हांव म्हणलें आनी हांव गेलें फुडें. हांव न्हू सगळ्याक स्पेशल सगळ्याक मेळोंक वचना हांव तियात्र दिसता म्हाका एक व्हडवीक कशी तियात्र दिसता म्हणल्यार न्हू आनी कोंकणी मायभास आनी हांव आयज पासून हिंगा खूंय वच हांव कोंकणी उलयतां. म्हाका ऑफिसार थिंगा पासून कामाचें दाखयताय म्हाका इल्लें पण फायन पडना ऑफिसार म्हाका वयला कोंकणी उलयता म्हूण हांव इंग्लीश उलोवपाची इलाव आहा न्हू हांव कोंकणी उलयता म्हाका कितले फावट म्हाका तापयताय सुपरवायजर तापयताय जावं आमचे हे कोणें कोंकणी उलयता म्हूण हांव आमकां इलाव ना आमकां इंग्लीश उलोवपाची इलाव पूण हांव कोंकणी उलयता हांव पयलेंसून इवन घरांत म्हाजी कोंकणी हांव इंग्लीश केन्ना उलयना कोणा कडेनूच. ओके हांव इंग्लीश उलयना कोणा कडेन. सेकेंड थींग म्हणटच मागीर मातशें मुखार गेलें आनी सगळीं मेवली आमची म्हाका जायती लोक मेवले आनी तियात्र स्टार्ट जालो गो जालो न्हू म्हाका स्टार्ट जालो तियात्र तेच काम जाता म्हणल्यार 2 डायलॉगां मारलीं आनी हांव डायलॉगां मारताच न्हू रोखडें क्लॅप मारता रोखडें म्हाका म्हणजे तेंकां उमेद येता न्हू तियात्र दिसता आनी क्लॅप मारली हांवें क्लॅप मारताच इतली म्हाका व्हडीक दिसली कितें सांगूंक जाण तूं हांव क्लॅप मारताच हांव फुडें बसलें ABCD फुडें बसलें हांव डी रोडाचेर नाल्यार न्हू हांव म्हाका त्या लायक जायना म्हाका बरें मुखार बसून बरें तें सोजमोनी मेळोंक जाय म्हाका अंडरस्टँड जावपाक जाय कितें सांगता पळय ती उतरां तें मौनाक घेवन जिखोवंक जाय. ते कादोकादाचें जाल्यार रुजार्दे बेनावलीन ते आदोकाद अशें करून बरें तेणें डायलॉग मारलें तेन्ना आनी क्लॅप मारलें हांवें क्लॅप मारतात म्हाका इतली व्हडीक सांगलें फाटल्या लोकांनी क्लॅप मारली म्हाका सपोर्ट केलो इतलो जेन्ना आमची एक्चुअली सोडूंक ना म्हाका चुकून हांव क्लॅप मारलें चुकून दुसऱ्यांनी क्लॅप मारलें हे बरें न्हू म्हणजे एक कोण खंय बरें सपोर्ट दिलो कहो सगलो. म्हणटच सेकेंड थींग एक जालें फर्स्ट एक खबर जाली न्हू आनी कांतोरीस म्हणटा तें म्हाका आराम बॉल गांवची म्हाका एक व्हडवीक सांगोंक भोंवता कित्याक ते आराम बॉलचे लोक आहाय ते बरें तितलो तावो समदीर म्हणजे म्हाका बरें ताड्याचे कहे ते कांतोरीस आराम बॉल आमचो पिटर दे आराम बॉल तेणें कांतार म्हणलें म्हाका बरें दिसलें दोगांनी म्हणलें तेमी कांतार रुजार्दे बेनावली म्हण तेणें दोगांनी कांतार म्हणलें एक म्हणलां मागीर आमच्या आनी आमचे होरेगाण कोण तियात्रिस्तूय हाय आं पण आमचो गाडी वयता मस्त पण आमचो कोण गो आमचो उल्हास तारी आंतोनी दे मायणा तेजें सांगपाक जाय म्हाका जाय तें मागीर सांगतलें तें आंतोनी दे मायणा जावं उल्हास तारी आमचो
आनी जायते आहले एक्टर्स हे आमचो फ्रांसीस तुवें आहलो कांता तेणें घातर म्हणला म्हणून आमचे कोण आहले तियात्रीस पूण हे म्हणजे बरें म्हाका दिसलां पळय तें हें आमचें पिटर द आरामोराचें आनी तेंची वे ऑफ स्टँडींग कातर म्हणटा तेन्ना स्टँडींग आनी तेंची पोजिसांव ते मायक घेवन एश कोन्न कातर म्हणप आनी बरी स्मायल दिवन एश कोन्न लोकांक पळोवप एश कोन्न तेन्ना म्हाका बरें दिसता तेंची स्टायल कळ्ळें न्हू पिटर आरामोराची आरांबोल आमच्या आनी एकलो आरांबोल ती मागीर सांगतली स्टोरी तुमकां पूण आतां हांव हालीं हेची सांगूंक येयला आमची दूद तुजी रोगत म्हजें ओके तें म्हणजे ते बाबा देवान तुजे जायते बेसांव घाल तुमचेर कांतोरिस्तांचेर सगळे कांतोरिस्तांचेर आं कित्याक सगळे कांतोरिस्त म्हाका लायक ओके आनी म्हाका कांतारां म्हणटा तेचे हांव नियाड कोत्ता आनी कांतारांची हांव शिकवण घेता मागीर ती तुमी सांगता म्हणून बेश्टें तुमचें हें कोन्ना हांव कळ्ळें न्हू आयज हो आतां बरें होरेगाण सामकें एश कोन्न केन्ना गामेन बुडटा सारकें जायना जीव आनी आतां मातशें मोटें जालां न्हू फुगासा माता म्हाका पयलीं बारीक आसलें आनी ती म्हाका ब्लावजां हांगाचें जायना म्हाका रूप मोटें जालां आनी सारकें हांव आतां फुगासा माता सारकें आतां हॅपीनेस आतां हांव सुखान आतां हांव टेन्शन बागेयना आतां ओके तुमच्या मोगान सगळें आमच्या गोंयकाराच्या मोगान आनी तुमच्या मागण्यांनी हांव बरें आहा सारकें ओके तियात्राक तुमी म्हाका सगळें मोग दाखयलो आमी खुशाल जालें मागीर सेकेंड थिंग हांव सांगूं तें आमची कॉमेडियनाची कॉमेडियन ना जाल्यार त्या सबना न्हू कॉमेडियन म्हणटा तो मेन रोडोवपाक म्हणटा इजी म्हणटा हांसोवपाक बरें हार्ड म्हणटाय सारकी ती खबर हांसोवपाक मातशी कांच आमचो रिस्टन हाडलो म्हाका रिस्टन मेळोंक ना अरे तूं सांगता म्हाका रिस्टन मेळोंक ना कित्याक म्हाका न्हू तें विचारूंक जाय आसलें ताका एक काणी बाबा तुवें बरयल्या ती होरी गोडणी गोडलोली ओ तें चिवून बरयल्या काय म्हूण आमच्या जिवितान घडटा पळय ती बरयल्या होरी ओन काणी गोडणी गोडल्या तुवें काय म्हूण कित्याक न्हू हांव म्हाजी मामी सामकी येयली तेन्ना आमी खंय गेल्लीं आनी बाणावलेच्या गांवांत आमची मामी खंय येयली म्हणून म्हाका वताली बाय मातशी गो म्हाजे गो बाये म्हाजे बाय गो बाये म्हणून म्हाका वताली म्हाजी मामी म्हाका हिंगा तिंगा कित्याक ती मोटरसायकल चलोवंक नको न्हू म्हणून हांव म्हाका मेळों ती घेवन खंयची बुलट पाल्सर जावं चेतक क्लासीक चेतक खंयची घेतली ती बसयल्या हाडल्यार वयली ती बाडी बसताली हांगा तशीच म्हाजी मामी म्हणटच ती गेली कोणें न्हू ही स्टोरी न्हू म्हाका कोणें तिंगा सांगली आमकां रियल घडलोली कोणी काणी मातशें तितून ट्विस्ट आहा मातशें तितून ट्विस्ट आहा पूण रियल काणी म्हणजे ही होरी घडलोली गोडणी कळ्ळें न्हू आनी मागीर तिका म्हाज्या फ्रेंडाक सांगली ही होरी घडलोली बाये म्हूण हांवें सांगलें मागीर कोणाक ती बा ओके तें म्हाज्या फ्रेंडाक सांगलें ना पूण आतां हांव नको बाबा रिस्टन तुवें तुका मेळोंक ना अजुनूय केन्ना हांव तुका आदी वयोंक वयतालें हांव येयलें तें तुका मेळोंक ना ओके हांव त्यात काबाजार रावंक ना कित्याक म्हाजें पयस गो म्हाका 2 बसी घेवपाक जाय हांव धांवलें म्हाजें ओके म्हणटच बाबा रिस्टन तुजें ध्यान बेसांक घालूंक जाय ती सो पयलो तियात्र हो हियो बरो म्हणला बरो केला तुवें ओके आनी सेकेंड कॉमेडियाचें सांगूंक सोदतालें पळय तुमकां कॉमेडियनाची आमचो बाबा आग्नेलान कॉमेडी केलें न्हू तीच कॉमेडी न्हू हांवें आनीक पाटी आयकवली कोणा कॉस्टी कोडे आमच्या कॉमेडियन कॉस्टी तो हांव मेवलो तिगाच बाबा कॉमेडियन कॉस्टी म्हणलें तूं हांव मरे तिगा स्टेजीर म्हणूंक लागलो हांसलो तें कळ्ळें म्हणजे तेजें हांवें करता म्हूण कित्याक हो न्हू सदांच कॉमेडियन कॉस्टी करतालो बाबा आग्नेलान तो रोल केला न्हू तो कॉमेडियन कॉस्टी करतालो आमचो आनी तो तेका म्हाका मेवता न्ही लंडन सदांच तो तेजे फकाणां करता हांव तेजे तो वॉयस काडून जी फकाणां करताले तेजी हांव फकाणां आनी म्हणलें कॉस्टी मारली तिका म्हाका ब्रेकाक तेन्ना ताका म्हणलें बाबा कॉस्टी तुजो आगदेल हा मरे तिका तुजो टुना तितून केला मरे म्हणलें मागीर तेजी बरी फकाणां केलीं हांव अशें फकाणां करता न्हू आनी तो हांसलो फकाणां केलें बाय बरें हांव करता आनी कितें म्हणलें तो गेलो बाबडो ओके आग्नेल आनी आनीक त्या चलतना न्हू नेटो हालो न्हू तूं आपणा वळखोंक जाणा आपूण कोण तूं आपणा वळखोंक जाणा तिका हाडला स्टेजीर तिका ऑडियन्सरान हांवें म्हणलें तूं ऋतिक रोशन म्हणलें सगळीं पळोवंक लागली म्हाका हे पळय अहो म्हणटा तेणें सांगला ऋतिक रोशन म्हणटा तेका ऋतिक रोशन म्हणटा तेका आमच्या कॉमेडियन नेटोक ओके नेटोक आनी तेका नेक्टर म्हणटा ता वयता नेटो मागीर उतराक वयता मागीर ती म्हणटा न्हू ती तोंडार आसा मागीर तें नेटो कॉमेडियन नेटो तो येयलो म्हणटा स्टेजीर सामकी स्मायलींग फेस तो बावडो दुखी आहा जाल्यारूय स्मायलींग आसतलो आनी केन्ना तेजें तोंड म्हणल्यार आसतें तोंडाचें स्मायल ओके तो खूंय वचतो स्मायलींग आनी तो सिंपल ओके तो एक सिंपल म्हणटच तो म्हाका बरो तो मेवलो म्हाका थिंगा मागीर ब्रेकाक बाबा नेटो म्हणलें हात दिलो मागीर ते एक दादल्यान म्हणलें हे तेणें म्हणला त्या ऋतिक रोशन म्हण तुका तेणें म्हणला म्हणून आपूण जाणा खंय आनी आतां विसरी बाबा कसो आहा तूं बरो आहा मरे येयलो भायर येता मागीर हांवें ब्रेंझराक जाप केली ब्रेंझर थिंगा आहलो तो थिंगा भितर आहलो तो फोटो काडून ते कोण व्हरोंक गेले फोटो काडूंक तेजे बाराबरचे भुरगे ते भुरगो न्हू तो सारको ब्रेंझरू पूण तो एक्टींग कितें केलें तेणें न्हू सगळो लोक म्हणटा ब्रेंझराची एक्टींग चड गूड आहा म्हूण सामकें चड गूड आहा म्हूण आनी तेमी सिनरी दाखयल्या पेलंगी सायबीण येता ती सिनरी दाखयल्या ती सिनरी पयलीं सिनरी दाखयताली तियात्रान आनी नेणें दिसोन दाखयल्या वालोर तुका बाबा हा
आनी तुका सॅल्यूट करता वालोर तुका देवान तुजे बेसां घालून जाय ती बरी वेलंगे सायडीन सकयल पडटा आनी तो दिम्यांनी चलून वयता हे हांवें फॉरेन म्हणजे हे जे थिएटरान घाला न्हू ते सगळें घडलोलें म्हाका कळटा सगळें म्हाज्या जिविताची काणी सगळी कित्याक दिम्यांनी बा चलून हांव गेल्लें वेलंगेन वचून मद्रास दिम्यांनी वचून म्हाजी कामां जाल्लीं हांवें जायतीं बिलीव मानल्यार देव हुंय नाजाल्यार फातर सारकें न्हू खबर ती मानल्यार देव नातर फातर आदल्यांची जायते म्हाका पिरवाजांचे म्हाका हाय त्यो ओपारी कळ्ळें न्हू म्हणजे हांव मानलें म्हूण हांव गेल्लें मद्रास गेलें तेन्ना दिम्यांनी वचून म्हाका मागीर घरा येवन दिम्यांनी बरें सामकें गायेबा जावन मागीर तेल आनी हळदी पिठो घालून म्हाका हांवें मागीर ते कोण म्हणलें तेल आनी हळदी पिठो घाल म्हूण पेकतलें म्हूण आनी न्हू फरक सांगता म्हण कोडीक सांगता म्हणल्यार हांव केन्ना बरें ना जाल्यार न्हू केन्ना कोको घेवन नको हांव आपशी बरें जाता आयज पासून एक गुडी घेवन नका हांव आपशी बरें जाता देवाक हांव आर्गां दिता हे देण्या पासत हांव एक कोको केन्ना घेयना जिवितान म्हाज्या लायफान घेवंक ना ते बाय बाय म्हणटा केन्ना जोर येयला म्हाका कोको जाता थंडी जाता ते म्हणटा पेनोडल घे गो मामा एक कितें पेनोडल आनी कितें म्हणटा तें नांव डोलो डोलो होलो म्हण हांव नाका ती घे गो म्हण हांव ना देव हा न्हू देव म्हाका बरो करतलो म्हणटा हांव देवाच्या पावलान चलता इवन म्हाका कामाचें काम जायना म्हाका दुखता म्हाजे पांय बा चड देव चड पांगड पावंडे ते म्हाका हांव जेजू म्हाका जायना आयज काम फोरें म्हाका जायना म्हाजी कुडीन यो म्हणटा जेजू हांव आनी खरें म्हाजें काम म्हाजें आपशें जाता हांव नको म्हाजें काम कोणें केलें तें म्हाजें तेच भाशेन तियात्रानूय सांगलां देवाचे भायर फॉस्काची काडी हालना म्हूण तेच भाशेन सांगता हांव तुका इतलें भावार तर हांव जेजूचें सगळें हातान सामकें कामां आमी जीव सोडटाय खरें हांवें जीव सोडटाय आमी एक टायमार ओके ती बरी आहा म्हणटा तूं सोड आनी कॉमेडियन सांगता तुका आनी आमचो जॉयल कॉमेडियन आहा जॉयल बरें तेजे केंस बरें स्पायरल चेडवां भाशेन कोता बरो दिसता पळोवपाक चेडूंक काय दिसता पळोवपाक बाबा देवान तुजेर बेसांव घालून जाय तें बरो आहा कॉमेडियन ओके जॉयल आनी कोणा आनी फियोना बाय आमचे ते मोडयेले हा म्हळ्यार बरो ते ताळोय बरो व्हडलो आहा फियोना आनी तेका ती बरी चावयता ते मातशे मोटे आहा न्हू आनी मोडी आहा मोटे आहा म्हणल्यार ते बरें कॉमीक बिबीक करता ते बरें हांसून हेडोन वता ते ओके ते जाली कॉमीक ते कॉमेडियन चालू तुका फियोना जॉयल नेटो आनी आग्नेल आनी क्रिस्टन ते मी सगळे जाय ते कॉमेडी केले आनी एकले चेडूं आहा तितून कॉमेडियन ते सुण्याचें हें करता तेन्ना तेजें नांव येना म्हाका तें हांव नको कॉमेडियन कोण तें ओके हांव नको तें म्हजें नांव येना म्हाका आनी हांव सांगतालें तें तुका खबरी की ह्या तियात्राक न्हू बरो पयसून लोक येयला बरो पयसून हुंय रेडींगसून ब्रिस्टलसून स्विझर्लंडसून लोक येयला स्विझर्लंडसून लोक येयला हांवें जाल्लें हांव इतल्यो हावसफूल आनी इतलो लोक हिंगा पूण समराक लोक हिंगा आसता न्हू कित्याक शियांक कोता येना तेंगा लोक मागीर समराक विंटराक लोक गोंया वयता आनी समराक लोक हिंगा येता न्हू म्हणटच लोक आसतलो पूण हांव सरप्रायज पळोवन लोक हुंय सोन आनी भुरग्यांनी ऑर्गनायज तेमी तियात्र केले ते आरे तिकेटी होपून बरो वावर केलो सगळे ऑर्गनायज देवान हेजे बेसांव घालून बाड फर्स्ट टायम हांवें ते ऑर्गनायज केला ते भुरगे ते तियात्र हाडला पळय तो तूं तुजें रगत मोजे फर्स्ट टायम हे ऑर्गनायझर आनी तेमी बरें करून भोंवून तिकेटी होपून बरो फकाण न्हू हे बरो वावर केला तेमी देवान तेंचे जायते बेसांव घालून बरो तिकेट आनी हुंय मिसो लोक येयला तेंचेर हांव म्हणटा मागता हांव म्हाका इतली लोकांनी जाप केली विलमा बाय आमी तुजे व्हिडिओ पळयताय तूं आपूण रेडींगसून येयला आपूण हिंगासून येयला बिस्टनसून येयला आनी खंयसून येयला स्विझर्लंडसून येयला म्हाका सांगलो लोकांनी बसले कडेन इतले लोक पयसून येयलो न्हू देवा तुमी सगळ्यांचे बेसांव घालून देवान तुमचेर आनी म्हाका कळ्ळें म्हणजे आमचें खरें गोंयकारांक इतलो कोंकणीचो मोग म्हूण गोंयकारांक तियात्राचो मोग म्हूण ओके पूण म्हाका एक राग येता तुमी एड बा काडटाय तेन्ना न्हू इंग्लिशीन कोराय न्हू एडू कोंकणी इंग्लीश कित्याक कोत्ताय एडू कोंकणीन कोराय न्हू तुमी कितें सांगता तेन्ना बा कोंकणीन इंग्लिशीन सांगनाकाय म्हाका राग येता मागीर म्हाका फॉरेन सांगता मागीर पळयना आसता मागीर राग एक टायम रागन तुमी कितें सांगता तेन्ना एड कोत्ता तेन्ना इंग्लिशीन कोन्नाकाय कोंकणीन कोराय तुमी कोंकणीन तियात्र नाचताय हाँ तुमी कोंकणीन कोराय तियात्र सांगाय आयज तियात्र अमको टुडे देर इज दीस एंड देर म्हाका लायक जायना हांव पळय तोंडा सांगलें गेलें हाडा तुमी कितें कोराय आय डोंट केअर कळ्ळें न्हू कितें कोणाक कितें सांगोंक जाय तोंडा सांगाय विलमा बाय हें तुजें म्हाका रॉंग दिसलां आतां कितले लोक म्हाका फोन करता म्हाजो नंबर आहा तें कोणें ना मेसेजराचेर न्हू फेसबुकाचेर न्हू तिकांक घालताय म्हाका मेसेजी त्यो विलमा आज आनी फोन करूंक ना म्हाका लोकांनी तूं फुंयक आहा म्हूण आपणाक दिसलें तूं दिसना बरें गोंया पावले आसतलें म्हूण बेगान तेज्या आं तूं म्हणटालो केन्ना धांवन गोंय वचून दिसता म्हूण आपणाक दिसलें गोंया पावलें म्हूण दिसना बराबर हांवें सगळें थिएटराचें तिका नांव काडलां सगळें आनी एकलो विल्बर म्हूण आहा विल्बर तो वय विल्बरूच दिसता तो विल्बन वय तेणें बरें केलें एक्टींग ओके आनी तो आनी कांय न्हू उखलता बाय सायबा उबार उखलता ते नेटोकूय तेणें रोखडो उबारलो आनी आमच्या आदले ते मायनाक रोखडो उबारले तेणें बरो रोखडो उबारले तेणें ना रोखडोच
देन बाबा तुजेर बेसांग घालून विल्बन आनी बरो एक्टर हितून बरी एक्टींग केला तुवें सगळ्यांनी केला बरी एक्टींग आनी तू तुजी रगत मजे तेमी आख्खे सोबयलें म्हणजे आपणाचो एक हात मारून म्हणटो दिसनाचो म्हण तियात्र म्हणून सगळ्यांनी तेमी मोगान एकवटान सांबाळलो तियात्र एश कोन आनी हांव आयकलां की कॉमेडियन आमचो आगुस्तीन बाब सगळ्यांक हेल्प करता म्हण तियात्रांक घालूंक देवान तेजेर बेसांग घालूंक जाय ती ओके कॉमेडियन आमचो आगुस्तीन बाब नायलकार मागीर आनी कितें आतां जाली तियात्राची खबर सांगून जाली तुमकां सगल्यांक आतां हांव सांगूंक येयलां तें आमचें एक पिक्चर हांवें 1 ऑगस्ट विलियर्स हाय स्कुलान साउथ हॉल विलियर्स हाय स्कुलान साउथ हॉल सांजचे 6 हांवें आमचो आग्नेल लोबो आमचो न्हू आमचो आग्नेल लोबो तियात्रिस्ट जेवण तियात्रान आहलो तो आमचो शेजारी तो कोरमईचो ताणें तें एड घातलेलें तें हांवें पळयलां ओके कालू पळयलां तें हांवें म्हणटूच हांवें तुमकां सांगता 1 ऑगस्ट एट विलियर्स हाय स्कूल साउथ हॉल सांजचे 6 तियात्र पिक्चर आहा तूं मजे मस्ता एश कोन्न कितें हा तूं मजे ओके आनी ती पिक्चर बरयला हे प्रकाश मडगांवकारान ओके मडगांवकारान त्याच बरयला पिक्चर बरयला हे म्हणटूच तुमी सगळ्यांनी येवचें 1 ऑगस्ट एट विलियर्स हाय स्कूल 6 PM पिक्चर तूं मजे जाली एक खबर जाली आनी हांव वयतलें पिक्चराक ओके हांव वयतलें पिक्चराक कित्याक पळोवपाक जाय न्हू सगळ्यांक दिवपाक जाय कित्याक उल्हास तारी पळय आमचो हिंदू भाव जावन तो आमच्या गोंयकारांची क्रिस्तांवांची एक्टींग बरो करता पळय सामको क्रिस्तांव दिसता सारकें न्हू सारको क्रिस्तांव दिसता सामको देवान तेजी जायती बेसांव घालूं आनी जाय सांगपाचें आहा तें मागीर सांगतलें हांव आनी सांगतलें पूण त्याच बरो आहा म्हाका बरें लागलें आनी बरें केलां ओके चल सगळ्यांक मोग आसूं विल्मा बाईचो आनी बरें मागड्याची गरज आसा आमकां कितें करता जाल्यार मागड्याची गरज आसा आनी हांव तुमकां सांगता म्हाज्या पासत मागाय आनी तुमचे पासत हांव सगळे पासत मागतलें आनी आमचो मिनी बाबा सदां म्हणटा सदांच हांवूय तें केन्ना म्हणटा तो केन्ना कितें म्हणटा तो कांतारां म्हणटा न्हू तो तेका कोंकणीचो खूब मोग आमचो कोंकणीचो खूब मोग ते एक कांतार आहा न्हू शमाय म्हजी बोरी मोग म्हजो कोरी भावाक जाली नोसाई म्हणटूच हांव तेका सदां म्हणटा मिनी बाबा तूं आयज आहलो देखून हांव गोट जाला म्हूण संवसारान या कळ्ळें न्हू हांव आयज संवसारान गोट जाला आनी हांव फुडें पावूंक पावलां तुकाच लागोन म्हूण उतर कळ्ळें न्हू एकामेकाची नोसाय केली नटकाय केली जाल्यार हांव तिगा चिडून रोडोन मरोन वचपाचें आसलें पळय कळ्ळें न्हू पूण म्हाजो भाव म्हाज्या मोगाचो आनी तेका थोडें कितें तेका कोटा रोकडेंच म्हाका जावपाचें तेका रोकडें कोटा पयलें की जावपाक आहा जाल्यार आनी कितें हांव इवन पळय काल तियात्रान न्हू दूद तुजी रगत म्हज्या तियात्रान एक कातार म्हणल्यार रुजर बेनावली केंसांची वयर केंसांक आमी केलें जायती आहा म्हाका लागलां तें म्हणजे म्हाज्या जिवितान जाता पळय तें कळ्ळां सगळें तियात्रान कळ्ळें न्हू जायतें मेन बाबा तुका देव बरें करूं आनी इबोण सदांच आय लव यू मेन बाबा ओके आनी सगळ्यांक तुमकां चड हांव वयता आतां काम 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 न्हू जिवितान गोंयांत आसल्यार दुसरे भाशेन जाता जिवीत हिंगा म्हणजे पोड्डेसान गांवांत आमी दुसरे भाशेन जिवीत ओके सगळ्यांक तुमकां बाय मोग आसूं विल्मा बायेचो आनी आय लव यू ओके दूद तुजी रगत म्हजें असो आसा मी गोंयांत आतां गोंयांत पावलो चल तियात्र चल बाय सगळ्यांक मोग आसूं